विसवा उपरांत तुमकां येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो। शेनवारा दालगाडो कोंकणी अकादमीन फुडाकार घेवन पुरस्कार जैतिवंतांच्या लेखकांच्या 2 पुस्तकांचे रोमी कोंकणी लिपीत लिपांतर केला। दामोदर मावजो हांच्या सुनामी सायमन ह्या पुस्तकाचे रोमी लिपीत विन्सी कॉड्रस हांणी लिपांतर केला, जाल्यार जयंती नायकाच्या गर्जन ह्या पुस्तकाचे प्रोफेसर SM बॉर्जस हांणी लिपांतर केला। RDX को ब्युरो रिपोर्ट। कारण दादा आणि काय जात तेन्ना पुस्तकाचो नवो अवतार आमकां पळोवपाक मेळटा दुसरे भाशेंतलो। सुनामी सायमन इंग्लिशीन गेला आनी इंग्लिशीन दिल्लीच्या संस्थेन जेन्ना तें उजवाडायला तेन्ना म्हाका दिसता गोंयच्या लेखकांनी जितले वाचले ताचे परस चडशे आतां इंग्लिशींतल्यान लोकां मेरेन पावला। हाचें कारण इंग्लीश वाचपी लोक चड आसात। आमकां वाचक उणे ही आमची सदांच खंत आसता आनी कोंकणींत पयलींच आमी गोंयकार कितले नाका कोंकणी उलोवपी कितले लोक आसतात संवसारांत ते तुमी जाणात। तातूंत आमी कितले वांटून गेल्यात तेंय तुमी जाणात आनी ताका लागून आमची वाचप्याची जी संख्या आसा ती साम भोव थोडी आसा आनी अशें आसतनाय बरी पुस्तकां आमची बरी खेळटात हाचो आनंद आसाच। पूण आतां ती जेन्ना रोमींतल्यान येतलें हें पुस्तक तेन्ना ह्या रोमींतल्यान वाचपी जे आसात तांचे मेरेन पावतले आनी वाचकांची संख्या आनीक वाडिल्ली आमकां पळोवंक मेळटली हाची खोस हांव हांगा उक्तायतां। हे व्हड लेखक कित्याक तर ते खेरीत लेखक किंवा तोमाची कार्दोस तियात्रिस्ट जो म्हजो इश्ट तर खेरीत मनीस। तर मनीस हो व्हड कित्याक जाता तर तो युनीक आसपा जाय, वेगळो आसपा जाय। तो जर एकाच सारखे जर असले सगळे मनीस जाल्यार ताका कांयच अर्थ नासता। दामोदर मावजो हो कोंकणी लेखकां मदीं एक वेगळोच लेखक थारलो म्हणून ताची कौतुक जालें, पुरबाय जाली, नामना जाली। माजोड्ड्या गांवांत तो जल्मलो आनी ह्या गांवचें खेरीतपण कितें ह्या गांवांत आनी माजोड्ड्या कांसावले ह्या परिसरांत काळनां जाता, गोड रसाळ अशी काळनां जाता। तशा काळनाच्या रोसा भशेन रोसाळ अशी कोंकणी भास ताच्या काणयांनी आमकां दालगाड कोंकणी अकादमीन एक येवजण काढली आणि येवजण म्हटल्यार दर्जेवंत पुस्तकां जी देवनागरींत येतात वो जी कन्नड लिपीन येतात ती रोमी लिपीन करून रोमी लिपींतल्या वाचप्यांक दिवची ही येवजण आसा। येवजणेचो एक बऱ्यांतलो बरो हेतू म्हटल्यार सगळ्याच लिपयांनी दर्जेवंत लिटरेचर भायर सरता। सगळेच दर्जेवंत आसा अशें आसना, ते खंयचेच भाशेनूय आसना। 100% जे कितें भायर येता ते दर्जेवंत आसता अशें आसूंक शकना। पूण जें कितें बरें आसता दर्जेवंत आसता तें चडांत चड लोकांनी वाचपाची म्हाका दिसता आयच्या काळार खूब गरज आसा। आनी ह्या खातीर जायते जाण आपली पुस्तकां इंग्लीश भाशेंत पर्यंत ट्रान्सलेट करून प्रगट करता।